तुमचं एक रामाने एलिगेशन लायला एक तुवें आनी तुमचो एक मिनिस्टरान एक ताका मारला म्हणून रामाच्या केसीच्या बाबतीत हांव खरें म्हणजे गव्हर्मेंट व्हेरी सिरियस आसा आनी ताणें दिल्ल्या क्लूचेर एकान एक सगळ्या जाणांक अरेस्ट केल्या. ताणें दिल्लो स्टेटमेंट हो रिकॉर्डेड आसा आनी आत्तां जो तेणी कितें स्टेटमेंट केला पळय न्ही जे सेन्सिटायज करपाक खंय तरी म्हणजे नांव पॉलिटिशियनाची भितर हाडपा खातीर कोण तेच्या फाटल्यान आसा म्हाका खबर ना. बट तेणी दिल्लो पयलींचें स्टेटमेंट सगळें रिकॉर्डेड आसा. अननेसेसरी इशू फक्त सेन्सिटायज करपा खातीर अशें स्टेटमेंट दिलें म्हणून जायना. लोक पूर्णता म्हाकाय वळखता, लोकांक खबर आसा गेली 25 वर्सां हांव राजकारणान आसा आनी अशा बाबतींतल्या केसी अशी क्षुल्लक गोश्टी करपा खातीर हांगासर ना. आनी त्या ती ईच एंड एवरी म्हणजे तेजें थोरो इन्वेस्टिगेशन हांवें सांगलां पयलीं पासून हांव करपाक लायला, सगळ्या जाणांक भितर उडोवपा लायल्या. ओके, आनी तेजें इन डिटेलान करता. इतक्या दिसाच्या उपरांत आतां परत हो कित्याक स्टेटमेंट केलो म्हाका खबर ना. बट पयलीं दिल्लो सगळें हांव रुटीनली जी कितें आहा पळय न्ही तेजी इन डिटेलान परत एकदां सगळी इन्वेस्टिगेशन करपाक लायता. ताज्या उपरांत कळटलें. त्या खातीर बेश्टीत नांवां घेवन सेन्सिटायज करपाक जाय आनी खंय तरी ताका पॉलिटिसायज करपाचो हो प्रयत्न. सरकाराची प्रतिमा खंय तरी मलीन करपाचो परत एकदा हो प्रयत्न आसा अशें दिसता. तूं तशेंच समज म्हणून म्हणटा हांव, कारण तेणी जें सांगलें त्या नुसार सगळ्या जाणांक पयले फावटी अशा पद्दतीन अरेस्ट केल्या. त्या खातीर सोशल एक्टिविस्ट किंवा तशें जर आसत जाल्यार हे पयलो रिकॉर्डेड स्टेटमेंट जो आहा पळय तेन्ना कितें इतक्या तेंपा उपरांत येता म्हटल्यार तुमी विचार करण्यासारकी गोश्ट आसा की अशा पद्दतीन खंय तरी म्हणजे सरकार किंवा पॉलिटिशियना खातीर अननेसेसरी ब्लेम करपा खातीर केल्लो तेणी स्टेटमेंट आसा.